20 जुलै सावन कळंगूटच्या बेकायदेशीर स्पा आड खर कारवाय जावपाची आसा, पूण हो निर्णय आसून लेगीत थळाव्या अधिकाऱ्यांक एक व्हड आडखळ येता. कारवाय करपाचे अधिकार फकत DYSP कडेन आसात. पुलीस निरीक्षक वा थळाव्या पुलिसां कडेन ना, जाका लागून कारवायेचेर आळाबंद येता. हाचेर आतां मुख्यमंत्र्यान हस्तक्षेप करचो पडटलो असो अस्त जाल्लो कळंगूटचो सरपंच जोसेफ सिक्वेरान सांगलें. सो आफ्टर 20th जे कितें आहा न्हू ते आफ्टर 20th यू वील सी माय एक्शन. आय डोंट वॉन्ट टू. आनी हांव कोणाक प्रेसाक पासून व्हरना. आमी इतली आतां अबावट 7 स्पा लायसन्सीस आमी सील केली. हांवें केन्नाच पब्लिसिटी म्हणटा ती म्हाका नाका. सो आमी सील केल्या आनी आमी पंचायतीन येयल्या. रायट. आतां कितें करतले आमी आफ्टर 21st or 22nd आमी आमचें प्रोटेक्शन घेतले, पुलीस प्रोटेक्शन घेतले आनी आमी हें सील करपाक आमी चालू करतले. सी प्रॉब्लम कितें आसता पात्रांव, हे जे कितें टाटूज आहा आनी स्पा आहा ते द प्रॉब्लम लायज वीथ द DYSP. हो DYSP आहा तो सुसेगाद परवरी बसला. हांगा नोटिफिकेशन गव्हर्मेंटान दिलां दॅट नॉट लेस देन अ डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस and the police inspector has nothing to say do over here. आता तुम्ही करता कितें पुलिसीक ब्लेम करता वा पुलीस स्टेशनाक ब्लेम करता. तूं कित्याक बसलाय थंय? तुका कितलीं वर्सां जालीं कोंगोटीन आमचे कालंगूट जुरिडिक्शनाक हें केलें तुमी? हांव ही 5 वर्सां जालीं न्हू, हे 3 वर्सां जालीं. हेच्या आदीं तो थंय हांगासर आहलो DYSP म्हणून. हांव नको ऑथॉरिटी कितें करता ते. इट्स हाय टायम दॅट आय एम आस्किंग आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू इंटरवीन इन दीस मॅटर. आमचो कोण तो आमचो कार्पेक तेका आयदर तुजें ते एक्शन घेवपाचें ऑर तेका सांगपाचें ही एक्शन हें नितळ कर म्हणून कालांगूट. Further, the case of any illegal notice therein under Rule 29A of the Goa Public Health Act, the health officer or any officer not below the rank of Deputy Superintendent of Police, as may be authorized by the government, has powers to inspect such premises. It is very clearly mentioned over here, very clearly. So, हांव जाणा हो आमचो कार्पे आहा तो म्हाका दिसता सगल्यांक सेट करून आपणाची ही कोदेल सामकी गरम करून दवरल्या आनी आजून पासून तेजें कांय चालवं ना. आनी हांव मागतां CMा लागीं इंटरवीन जावन तेका इमिजिएटली तेका व्हरोन आनी हूंय घालूंक जाय हूंय घालात, पूण हांगासर कालांगूट दवरूं नाका. कित्याक ना जाल्यार हें आमचें हें चड जातलें मेस. DYSP करपेच्या ब्लेसिंगान चल्ला जालेत न्हू. हांव तुका सांगता कित्याक आदीं आमी तेका लेटरी केलेल्यो आसा. जे दिसा आमी लेटरी हें करता न्हू, ह्यो सगल्यो तेका लेटरी केलेल्यो आहा. बाबा हूंय आमी लायसन्स दिता न्हू, तेका आमी कितें करता एका इन्सिडंट तुमचे खंयचो वाडो खंयचो हें ते सगळें डिटेल घालून तेका धाडटाले आमी. रायट. आनी तो आतां आमकां कितें बरयता आतां रिसंटली ऑन 28/5. Right? With reference to the above, I have to inform you that there are allegations that illegal spa salon establishments are operating in your jurisdiction. In this regard, you are requested to conduct site inspection with the jurisdiction of village panchayat and verify whether spa and salon is functioning without the requisite permission from the competent authority. If such so and so are operating, necessary action may be initiated in accordance with the Panchayat Raj Act. If such so and so are operating, necessary action may be initiated in accordance with the Panchayat Raj Act. अरे बाबा तेकाच खबर ना. I think he is not a LLB or see माझी मागीर तोंड आनी कितें उगडटा. Has he ever seen this notification given by the state government on that what is this in the year 2014? And time and again we are writing to him that as per the notification बाबा हे आमी तुका धाडटा म्हणून. आयज पासून कित्याक ना? Why you are making the Kalangut police बकरा?